काणकोणांत एक सोऱ्याची फॅक्टरी आशिल्ली आनी ताका लागून सायडीच्यान 3 तांणी टाकी बांदून काडिल्ल्यो वेस्ट वचपाक, आनी ह्या टाकयांनी पळोवपा नाशिल्लें हांगा सगळे किडे पडिल्लेत आनी किडे बुजबुजताले. 3 टाके आसात. पूण जेन्ना इन गोवाचेर न्यूज केलो की हांगा कन्सर्न ऑथॉरिटीन एक्शन घेतली आनी हातूंत कितें तरी लिक्वीड घालां आनी ह्यो निवळ केल्यात, पूण हे लिक्विडाचो असर कितलो ते परतून कळना. परतून हांगा हालचाली कितें तरी सुरू आसात पूण आमी आयज हांगा भेट दिवंक आयिल्ले. पूण पयलींच्या परिस्थिती बरी आसा. ही पयली टाकी, ही दुसरी आनी मुखार एक तिसरी आहा. ह्यो तिनूय हातूंत कॅमिकल जे सोडिल्लें ताची सामकी दुर्गंधी पसरली. पूण हांगा कितें तरी निवळ केलां, पूण हें उदक तशें स्टोर जाल्लें आशिल्ल्या कारणान आतां हांगा मातशें डेंजरस जालां. आनी आयज एक न्यूज पेपराचेर बी आयलां की मच्छरां लागून 27 तरेचे रोग जावपाक शकता खंय. ते काणकोणच्यान सुरवात जातली काय कितें म्हूण आतां एक मोठो प्रश्न बी लोकांक पडूंक लागला. खुबश्यो फॅक्टरी आसात, ह्यो लिजा दिल्यात 99 इयर्स जमनी दिल्या लिजाक, आनी थोडेच ते ह्यो फॅक्टरी घाल्यो, थोड्यो त्यो चल्ल्यो आनीक सबसिडी कितें मेळटा ती कितें जोडटा तें जोडलें आनी आतां ह्यो बंद पडल्यात. ह्यो बंद पडिल्ल्यो काणकोण तालुक्याच्या श्रीस्थळ पंचायतच्या एरियेक, आनी ह्यो जर परतून चालू केल्ल्यो जाल्यार आमची भुरगीं कामां लागता आशिल्ले. पूण हांकां चालू कांयच करपाचें ना, तर ज्यो जमनी आसात कुमुलदारीच्यो जावं कोणाल्यो प्रायवेट, त्यो जमनी हडप करपाचेंच मना आसा काय कितें म्हूण लोकांक आतां प्रश्न पडला. ती कश्यो पडंग पडल्या बिल्डिंग्यो आनी ह्यो ताब्यान घेवन जर गव्हर्मेंटान सादारण कोणाक जर चलोवपाक दिल्ल्यो जाल्यार ह्यो शाळेत चलता आशिल्ल्यो. पूण तसो इरादा कोणालोच ना. कारण इतलेंच की जमनी खंय आसात त्यो सोदपाक लागल्यात, पूण पडंग खंय पडल्यात, बिल्डिंग्यो खंय पडंग पडल्यात. आनी ही परिस्थिती अशी जर जायत जाल्यार हांगा फाल्यां भुतांय रावूंक शकतात. आतां भुतां बिजनेस करपाक शकनात, फक्त कोणाक भिशडोवपाक शकतलीं. पूण ही परिस्थिती सुदारतलो जाल्यार सरकारान आनी थळावी पॉलिटिशन आहा तांणी गरज लक्ष घालपाची गरज आसा. लास्ट टायम जेन्ना आमी हिंग विजीट केल्ली तेन्ना पळोवपाक ही आमची टाकी जी आमचो वेस्ट हेतून मॅकडॉल जेन्ना सोऱ्याची फॅक्टरी घातली ती आमची वेस्ट काडपाक तुगेली टाकी, तितून तुजी घाण जाल्ली आसली आनी अक्षरशा मोठे मोठे किडी पडले आसले. जेन्ना इन गोवाचेर आनी बाकी रिपोर्ट जेन्ना आयलो तेन्ना तुगेलो ताबडतोब तुमी एक्शन घेवन आयज आमी पळोवपाक शकता की निवळ उदक आहा. कितें तरी एक तेमी कॅमिकल घालून तुगेलो तितले टायम तुगेलो निवळ जावंक शकता. पूण हो असोच आतां उदक भरोवन कितले पर्यंत तुगेलो निवळ उरतलो, कितले दीस पर्यंत उरतलो काय म्हयने उरतलो तें सांगूंक शकना. जेन्ना आमचो एक काणकोणाक एक न्यूज येयलो की आमचे माडितोळप माशे गांवांत 1 लाख स्क्वेअर मिटर कोमुलदाद हितून एक इंडस्ट्री हाडपाक सोदता म्हणून. पूण जेन्ना तो न्यूज आयकलो आमी जेन्ना तो एक एनवायरमेंट जागो पळोवपाक गेल्यार एक बाकी हितून पळोवपाक गेल्यार तो एक जागो बरो जागो, तो वेस्ट करून आनी तो पाड घालून तुगेलो थंय इंडस्ट्री हाडप सारकी काय कितें. आनी जेन्ना आमची ह्या इंडस्ट्रियल एरियेन म्हाका दिसता 10% तुगेलो सद्या इंडस्ट्री चलता आनी बाकी आख्खो 90% तुगेलो स्ट्रेच आख्खो बंद आहा हिंगा. ती इंडस्ट्री हिंगा हाडून तुगेलो समज केलो जाल्यार कितले गांवच्या लोकांक फायदो जातलो. प्लस एनवायरमेंट डॅमेज करनासतना इंडस्ट्रियल स्टेटीक म्हूण समज तुगेलो स्पेसिफीक हो जागो आमी कित्याक हें करून हाडला की आमकां हिंगा इंडस्ट्री येवं दी, हिंगाचें पोल्युशन खंय भायर वचोन लोकांक आनी तुगेलो प्रॉब्लम जावची न्हू म्हूण ह्या एरियेन केला. म्हणटकीर हेजेर तेमी लक्ष घालपाक जाय. कित्याक हांव म्हणटलो चड करून जेन्ना आमचे आयज भुरगे हांगच्यान तुगेले वेर्णाक सकाळी 5:00 संक उठून एक 15 ते 20 हजारां पगाराक वयता, तेंची वचोन येवप सांजे मागीर लेट ते पावता. समज ह्या जाग्याचेर एक तुमी इंडस्ट्री हाडली जाल्यार हो गांवचो भुरगो आमगे हिंगाच उरतलो. जे आमचे आमी म्हणटा की आमी ट्युरिजमाचेर डिपेंडंट आहा. समज हिंग बरी 2 इंडस्ट्री येयल्यो जाल्यार आमचो भुरगो हिंग गांवांक रावून तो जो आमकां सिजनल इनकम आहा तो तुगेलो वर्सभर तेंच्या भुरग्यांक कितें तरी हें जातलो. प्रश्न येता सदांच तुगेलो एक आमी गव्हर्मेंट सर्वंट जावचे, गव्हर्मेंट सर्वीस मेळची. आमदारा कडेन वयता, थोडी तुगेलो ऑपोजिशनाक वयता, थोडी त्या आमदारा कडेन वचोन तुगे बरेपणान आपली जाय तशी जॉब घेता. पूण थोडी लोकांचें कितें, ह्या लोकांचें कितें, ह्या खरेंच तुगेले जो पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स ना, जो मनशा कडेन तुगेल्यो पयशांचे तुगेले जे तांक ना त्या मनशान खंय वचप. खंय तरी इंडस्ट्री हाडप म्हणल्यार त्या भुरग्याचेर पोटाचेर तरी जातलें. दुसरी गजाल जेन्ना आमचो
गोंय सरकार आमचें म्हणटा आसतना म्हणटा एक आमी स्वयंपूर्ण जावया, स्वयंपूर्ण जावन आमचे एक भुरग्यांक गांव उरूं दी, भायर वचोन तुगेलें पोट भरचे परस गांवांक करूं दी. म्हणटगीर ह्या हेतूंतल्यान आमकां हो एक मोठो आमकां सोल्युशन मेळटलें, आमकां काणकोणकाराक मोटी रिलॅक्सेशन मेळटलें. आनी ह्यो जेन्ना आमी म्हणटा असली जेन्ना इंडस्ट्रीक आहा तुमी तेजेर एक फायन इम्पोज करपाक जाय आसली. जो एनवायरमेंट पोल्यूट करता म्हणटा ताका एवरी डे समज तो हें करना जाल्यार एवरी डे ताका फायन इम्पोज करपाक जाय. जेन्ना तुगेले काडटले नाल्यार हे अशेंच उरतलें की हांकां दिसता कितें तांकां एक फावटी लीज मारून दिली प्रॉपर्टी तेंची जाली, तुमी मागीर प्रॉपर्टीन कितें करा. जो प्रॉपर्टी डॅमेज करता ते प्रॉपर्टीची मागीर कोण हें करतलो. हेतून खरें म्हणल्यार गव्हर्मेंटान जावं आयडीसीन तेमी आयडीसी आमी चेअरमॅना कडेन वयतलेच कितें आमी आतां डिस्कस केल्लें आहा की आमी आयडीसी चेअरमॅनाक वचोन मेळया. तुमी हेजेर कितें एक्शन घेतला. बरें तुमची आतां इंडस्ट्री इतल्यो बंद पडल्यो आहा तेजेर तुमी परत रिटर्न त्यो घेवन तुमी आनी कोणाक लीज आवट करून तुमी ही परत तुगेली चालू जावपा अशी ताचेर वेवस्था करपाक न्हू. काय हिंग कोणी केलें की आमी जालें ना ती प्रॉपर्टी दिली, ती प्रॉपर्टी बंद पडला म्हणून उगीच न्ही राव.